Like, subscribe, and get notified. पंचायत स्कॅम म्हळ्यार कितें हांव जर मंत्री जालो हांवें काडून तुका दिलां की तूं लायसन्स दितलो सो रेंट कार जी परमिशनां येता ती तूं काडटा आनी लायसन्स दिता तुजे थ्रू लायसन्सां दिता तूं पयशे घेता कितले 1 लाख रुपया एक मनशा कडच्यान घेता कितल्या लोकां कडच्यान घेतल्या म्हजेच मतदारसंघात 200 लोकां कडच्यान घेतले ते सगळे घेवन जातकर गव्हर्मेंट डिक्लेअर करता हांगा की रेंट कार बॅन म्हणून पयशे खंय मेळटा तो म्हणटा पयशे ना तुवें कॅशान दिल्ले आनी हो म्हाका मुखेलमंत्री आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता कंप्लेन दी म्हणून बेसिकली कंप्लेन दिवपाची गरज ना सुमो मोटो कॉग्निशन्स घेवंक जाय वेन इट्स डिस्कस्ड इन द हावस आरोप केल्लो की मंत्र्याचो पीए म्हाका ते मनशांक ते लोक थंय गेल्या ते जे फातोर्डान जो फ्रँचायजी आहा ताणें मंत्र्याचे पीएक पयशे दिले म्हणून सांगलें ताणें दिला ते हांव तुमकां रिपीट केलां आनी ते हांवें हावजान रिपीट केलां हांवें म्हजें कुकटप कांय ना हातून जे ते सांगतात ताजे ऑफिसान फ्रँचायजीचे तेच हांवें रिपीट केल्लें आनी मंत्र्या उजी रिपीट केल्लें हांव अशें लिपून बिपून कांय करूंक ना सारकें ओपन केलां